जेरेमायस प्रवादेच्या पुस्तकावेले वाचप. जेरेमायस हिल्क्याचो पूत यादनिकी घोराण्यांतलो. आनातोत शारांत बेंजामीनच्या प्रांतांत रावतालो. ताची ही उतरां सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकाचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मूंचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणनाका. हांव तुका धाडटां तांचेशी वच, आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय तांकां सांग. तांकां भिवू नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजें सवें हांव आसां. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. हुमटून आनी मोडूंक, उडोवंक, इबाडूंक आनी भस्म करूंक, नव्यान बांदूंक आनी वोंपूंक, सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राजांचेर आज हांव तुका अधिकार दितां. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता, ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा, तो मनीस भागी. ताची संसद पृथ्वीचेर बलिश्ट जायत वेतली. प्रमाणीक मनशांची संसद सदैव. जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. ताच्या घरांत दोन आनी ग्रेसकाय. ताच्या प्रमाणीकपण सासनाक तोखतलें. बरे मनशांक काळोखांत उजवाड कसो तो परजोळटा, कित्याक तो कोणवाळो, दयाळ, काळजाचो आनी सुगुणी. जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. बरो मनीस दया करून उसने दिता. प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कदींच आलचो ना. ताचो उगडास तोखतलो नितीकाळी. जबाब, सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. बागीबोन पावलून कोरीतकारांक बरयल्लें पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, सगळ्या मनशां सरी हांव स्वाधीन जावनूय सगळ्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जालां. जुदेवांक जोडून घेवंक जुदेवां बाराबर हांव जुदेव जालो. समृद्धी खाल आसलोल्यांक जोडून घेवंक जरूय हांव समृद्धी खाल ना, तरूय समृद्धी खाल आसलोले परी जालो. तशेंच समृद्धी विरेत आसात तांकां जोडून घेवंक जरी हांव देवाचे समृद्धी विरेत ना, आनी क्रिस्ताचे समृद्धी खाल आसा, तरी समृद्धी विरेत आसलोले परी जालो. अशोक्तांक जोडून घेवंक अशोक्तां बाराबर हांवूय अशोक जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगळ्यांक सगोट जालो. शुभ वर्तमानान म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक जय जय सर्वेस्पराक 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 जय जय. शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यांत.
Sorvesporak, soy, sorvesporak, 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 soy, sorvesporak, sorvesporak, soy, sorvesporak, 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 soy. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सोम्यान आनीक बियास्त जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरांत आनी त्या स्वातेंत तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुणवे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात पूण लांडग्या मदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटां म्हूण चोत्राय दवरात. बोक्षे वो बुटी वो वाणू व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच होडकी नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलोलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियात. तर वावऱ्याड्याक आपलो मुशारो फावो. गोरागोरी भोवूं नाकात आनी खंयच्याय नोगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दीत जाल्यार तुमकां वाडटात तें खायात. थंय आसती त्या वायटाकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ मुखेल बोल. बोक्षे वो बुटी वो वाणू व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच हुडकी नाकात. नियाळ आकादार बागेवून जुजे वास श्रीलंकेंत कांयच घेनासतना गेल्लो. 2007 स्टोरीज जुजेवाजाची ह्या पुस्तकांत ताच्यो घडण्यो आनी ताणें केल्ल्यो मिलाग्री नोंद केल्ल्यो आसात. तातूंतली एक घडणी जेन्ना तो एका तारवार क्विलोन थावन सिलोन प्रवास करतना तिकेटीचे पयशे फारीक करूंक ताचे लागीं कांयच दुडू नासलें हें पळोवन त्या बोटकारान ताका खूब वायट उतरां उलयलीं. ताचे लागीं आसलोल्यो मिसार वापरच्यो वस्तू काडून घेतल्यो. पूण थंयच्या एका गांवकारान ताची तिकेट फारीक केली आनी त्यो परत घेतल्यो. आपल्या स्वर्गार व्हरोना उपरांत शिसांनी करचें आसलें तें काम जेजू आपल्या शिसांक करूंक आदीं फुडेंच धाडटा. सर्गीचें राज परगटूंक तो तांकां धाडटा. ओचोऱ्यां करची पदवी तांकां दिता. तांच्यो खासगी गरजो आसात तांची बंदोबस्त जातली म्हूण सांगून भरवंसो दिता. म्हजो विस्वास देवाचेर कितलो अकोंड आसा काय? कसलेय गरजेक सांपडटा तेन्ना म्हजो भावार्थ कितलो थीर आसात काय? देव आपल्या भावार्थ्यांक सांडिना. तशेंच मागण्यान रावोन भावार्थान बरवोसो घेवन जियेतल्यांक सदांच तो सांगात दिता. तर आयज आमचो थाराव जावन दी. फिरगोजेन खंयचेय संस्थेंत वांटो घेवन देवाचें उतर परगटच्या वावरांत फुडें सरोंक वावरुया.